जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचेर उजवाड घालपाक पयलीं म्हजें ताका नमन. आपलें जिवीत सादें आनी लोकांक ओंपपा सारकें जावचें देखून जेजूचो जल्म एका गोठ्यान जालो. संवसारभर हाजी शिटकावणी लोकांक मेळ्ळी. ताजें जिवीत त्यागाचें, मनीस जातीक ओंपिल्लें, गरिबांक, दुबळ्यांक, दुयेंतीक समर्पीत केल्लें. जेजू देवाचो पूत आसलो. तो संवसाराक सूख शांती आनी बरायकी दिवपाक संवसारांत आयिल्लो. संवसाराचेर शांती पसरूंक मनीस जातीन मारलो उलो तेन्ना देवान मनीस रुपान क्रिस्ता नांवान जल्म घेतलो. भोगले त्रास, सोंसले हाल, तरी हांसलो देव सदांकाल. हावेसाची पंटी पेटोवन फुल्ली तरण्या काळजावाळ. कलेचोच तूं व्हड पुजारी, नवलांचीच केली धर्तरी. शांततायेचें बीं रुजोवन माये मोगाचो तूं व्हड झुजारी. गांवक तुजी अमर काणी, कवींक उतरां पडटात उणी. देवा तुकाच नमन करून सोंपयता म्हजी अर्दुकुटी वाणी. इस्रायेलाचो राजा हेरोड हाका ही खबर कळ्ळी. जो संवसारांत आयला तो देवाचो पूत. एक दीस तो राजा जातलो हाजी शिटकावणी ताका मेळ्ळी. आपलें राजकी जिवीत आतां सोंपतलें अशें म्हणून जेजू क्रिस्ताक मारपाचें ताणें थारायलें. देवान हाजी खबर जुझे आनी मारी मातेक दिली आनी तांकां जेजूक घेवन इजिप्ताक वचपाक फर्मायलें. सांगिल्लें जशें देवान भुरग्याक आनी मारीक घेवन जुझे गेलो इजिप्ताक. इस्रायेलाचो राजा हेरोड मारतलो देखून ताका देवाच्या एकल्याच पुताक. हेरोडान फर्मायलें मारून एकान एक बेल्या शारांतल्या भुरग्याक. रडारड जाली सुरवात, शांततायेच्या बेल्या शारांत करीत काळजाक घाय. हेरोडाच्या मरणा उपरांत जुझे गेलो घेवन देवाच्या पुताक नाझारेताक वचून व्हडलें आपलें घर बांदलें आनी साकार करूंक आपलें सपन. जेजू सगळ्या संवसाराक एक देवाचो संदेश घेवन आयिल्लो. संवसारभर शांती पसरूंक ताणें जल्म घेतिल्लो. जेजू लोकांक शांती कशी मेळटली, सूख आनी सवस्थकाय मेळपाक कितें करूंक जाय हाजी शिकवण तो दीत राविल्लो. राजा जावपाची ताका मात लेगीत आस्त नासली. तुज्या इतलोच तुज्या शेजाऱ्याचेर सदांच नीज मोग कर. अशें केल्यारूच तुज्या काळजांत फुलतली समाधाना झर. संवसाराचेर शांती पसरूंक हीच आसली जेजूची शिकवणी. अजापाचें भांगर केलें हातांत घेवन मायेतिये कोणी. देवा विसर तूं तांचो गुन्यांव. ते नकळो कितें करतात तें. दोळे आसून ते कुड्डे जाल्यात देखून घाल तूं तांचेर बेसांव. इश्टा परस दुस्मानाचेर चड केलो मोग जेजून. संवसार अर्दुकुटो सोडून मनशाक लागले तेन्नाच्यान नसते रोग. जेजू क्रिस्तान लोकांची भोवसाचीं काळजां जिखलीं. ताणें दुयेंतीक बरें केलें. मिलाग्री कश्यो करून लोकां मदीं विश्वास परगटायलो. लोक जेजूक देवाचो पूत म्हणून वळखताले आनी त्याच भावार्थान ताका पाचारताले. देवाचें राज्य आसा जंय मनशाचो कसलो भंय. कुडीचे हाल जायत मनाक हात पावना थंय. मनीस मनशाक मारीत पूण ताजो आत्मो अमर. जो मेरेन देवाक जाय तो मेरेन व्हांवता झर. तानेल्ल्याक उदक दिल्यार देवाची तान भागता. तोंडांतलें बरें उतर देवाची भूक निवयता. दुसऱ्याक बरें केल्यार देव इतलो तुज्या मुखार. शेजाऱ्याक बरें करीत वायट करीत तुजेर बसतलो देंवचार. दुयेंतीक बरें करून लोक खोशी जाले. जेजूच्यो मुलाग्री पळोवन लोकांक अजाप जालें. गांवांनी घरांनी जेजून केल्यो मिलाग्री देव बाप्पाच्या पुतांनी नवलांचीच केली धर्तरी. हात लावन पेखयले घाय, देवाची दाखयली सासाय. दर्यावेल्यान मारली धांव अजाप केलें लोकांनी. कुड्ड्यांक दिसूंक लागलें, भेड्ड्यांक आयकूंक आयलें. आरीचें दुयेंस वचून धिटाय आयली पांयांनी. थांबयलीं वादळां मोडां, फुलयलीं झाडां पेडां.
जिविताचे धडे शिकोवन वाट दाखयली उतरांनी. दुबळ्यांची मारली भूक, मोगाचेंच दिवन सूख, चुकिल्ल्यांक चूक दाखोवन हाडले वाटेर दोळ्यांनी. जेजूक त्रास दीत ताका मारलो, ताजीं फकाणां केलीं, ताजीं रगतां व्हांवूंक लागलीं, पूण जेजू खोशयेन हो मार सोंसतालो. गोलगोताच्या रस्त्यार क्रिस्ताक ओडलो खुर्सार, गोलगोताच्या रस्त्यार जेजूक ओडलो खुर्सार, जुदेवांचो राजा म्हणून फकाणां करीत प्रसार. देवाचो पूत जाल्यार कर तुजी आतां राखण, खुर्सावेलो सकल देंव पयस करून तुजें मरण. दुसऱ्यांचे पिकयले घाय आतां तुजें कशें काय, तुका राखूंक देवूच धांवन येवंक जाय. अशें म्हणत म्हणत जेजूचे काडले प्राण. त्याच वेळार मळबार पडली काळी काळसाण. शेवटाक जेजूक खुर्सार चडयलो. ताणें खुर्सार प्राण सोडले. तो अमर जालो. संवसारभर ही लोकांक खबर कळ्ळी. खुर्सार प्राण सोडून घेतली परिक्षा देवान, खुर्सार प्राण सोडून घेतली परिक्षा देवान, आपलो जीव दिवन मनशाचेच हातान. मनशा परस देव व्हड, मनशा परस देव व्हड, ताचेंच मोल चड. हेंच दाखयलें देवान सोंसून कुडी हाल, हेंच दाखयलें देवान सोंसून कुडी हाल. ते कितें करतात तें तांचें तांकांच खबर ना देवा, ते कितें करतात हें तांचें तांकांच खबर ना देवा. अशा वेळार तूं तांचे अपराध पोटांत घाल, अशा वेळार तूं तांचे अपराध पोटांत घाल. निमण्या वेळचीं उतरां पडना फुडें कानार, निमण्या वेळचीं उतरां पडना फुडें कानार, सगळी मनीस जात आयली एकदम भानार. निमणो सुस्कार सोडटना संवसार रडलो, निमणो सुस्कार सोडटना संवसार रडलो, मळबार काळीं कुपां दाटलीं. सगळ्याक जालें किण्ण काळखाची विरली साय, सगळ्याक जालें किण्ण काळखाची विरली साय. भक्ताच्या काळजाक रक्ताचे जाले घाय, भक्ताच्या काळजाक रक्ताचे जाले घाय. धर्तरेचो फुल्लो कांटो मळबार जाली वाणी, धर्तरेचो फुल्लो कांटो मळबार जाली वाणी. आखांताच्या वेळार सुकण्याची सोंपली गाणी, आखांताच्या वेळार सुकण्याची सोंपली गाणी. दर्याचें आटलें उदक, दर्याचें आटलें उदक व्हांवपाचें थांबले झरे, दर्याचें आटलें उदक व्हांवपाचें थांबले झरे. सूर्यदेव थांबलो थंयच करीत ताचे चुरचुरे, सूर्यदेव थांबलो थंयच करीत ताचे चुरचुरे. देवाचोच पूत आसलो आयलीं उतरां ओंठार, देवाचोच पूत आसलो आयलीं उतरां ओंठार. जेन्ना क्रिस्तान सोडलो खुर्सार निमणो सुस्कार, जेन्ना क्रिस्तान सोडलो खुर्सार निमणो सुस्कार.